वारीनगर 45 वर्सां पयलीं त्या कंप्लिटली जी झोपडपट्टी आशिल्ली त्या झोपडपट्टीक उजो लागिल्लो आनी ते उजो लागल्या उपरांत 45 वर्सां पयलीं तांकां सगळ्या जाणांक हावजींग बोर्डाच्या जागेर शिफ्ट केल्ले आनी हावजींग बोर्डात तांकां स्मॉल बारीक प्लॉट दिल्ले आनी त्या 45 वर्सां पासून विशय तसोच पेंडींग आशिल्लो तांच्या प्लॉटाचे पयशेय घेवंक नासले सरकारान आनी प्लॉटूय तांच्या नांवार करून दिवंक नाशिल्लो. ते गेली 45 वर्सां वाट पळयत आसलेले की आमचें काम केन्ना जातलें काय म्हणून. आतां सरकारान काडलेल्या म्हाजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तांच्या कडल्यान पयशे घेवन तो जागो त्यांच्या नांवार करून दिता, फुकट दिना. कारण 45 वर्सां जेन्ना एखादो मनीस त्या जागेर रावता तेन्ना तो जागो हो ताका मेळटा. ह्या हातूंतल्यान हावजींग बोर्डाक ते इच कितले पेमेंट करतात, 6 लाख रुपया पर हाऊस ते पेमेंट करतात आनी ताज्या उपरांतूच तांकां हे लिटिगेशन गेली 45 वर्सां आसलें ते सुटावें जालां. हातूंतल्यान तांचो आमदार बाब अंतोन वाज होय तांच्या फाटल्यान सामको भक्कमपणे रावलो. बींग एज अ हावजींग मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव आनी हावजींग बोर्डाचो चेअरमॅन बाब जी तारुलकर हांणी इनिशिएटीव घेतली आनी म्हज्या घराच्या अंतर्गत अशे वेगवेगळे प्रश्न जे सुटावे सुरवात केल्या. तातूंतल्यान हो 45 वर्सांचो लॉंग पेंडींग इश्यू जो जुवारी नगराचो आसलो ताका हावजींग बोर्डाचे प्लॉट तेन्नाच्या सरकारान दिल्ले ते आतां रेग्युलरायज करपाचें काम आनी ते तेंच्या नांवार करून दिवपाचें काम प्लस हावजींग बोर्डाक रेव्हेन्यूय मेळपाचें तेज्यात लॉंग पेंडींग आसलें ते सुटावे जाले. तेय खुश आसा आनी वयल्यान तेच्यानी पयशे भरपाकूय सगळे जाण तयार आसा. सीएम तेजें डॉक्युमेंटेशन कशें केलां तेंचें डॉक्युमेंटेशन म्हणटा डॉक्युमेंटेशन तांकां गेली 45 वर्सां शिफ्ट करता आसतना प्लॉटूच तेंच्या नांवार दिल्ले. प्लॉट आमी आमच्या नांवार दिवंक ना. ओके प्लॉट तेंच्यांनी तेन्नाच्या सरकारान प्लॉट तेंच्या नांवार दिल्ले, फक्त पयशे घेवंक नासले आनी डॉक्युमेंटेशन कंप्लीट करूंक नासलें. ओके हे आतां हे लोक खंयचे काय म्हणून सगळे हे लोक 45 वर्सां पयलीं सगळे जाण गोंयांत रावताले पयलीं तेच लोक हे. पूण सीएम आमच्या गांवांत असो प्रश्न आसा सांकवाळे कुट्टाळे गांवांत सगळ्यांचे विशय आमी सुटावे केल्ले ना गोंयकारांक घरां ना. गोंयकारांक जेन्ना आतां तुका एक सांगला हांवें 45 वर्सां पयलीं त्या सरकारान 45 न्ही ताच्या पयलीं कितले वर्सां पिढ्यान पिढी लोकांक घरां आसा तांकां अजून गांवकारांक गोंयकारांक घरां ना. सीएम लिगली प्लॉट अलॉटमेंट त्यांच्या नांवार 45 वर्सां पयलीं जेन्ना हावजींग बोर्ड फॉर्म जाल्लो तेन्ना हे जागा तेन्नाच्या सरकारान तांकां दिल्ली, लिगली दिल्ली. पण 70 स्क्वेअर मीटर सेम जाता टीसीपीच्या नावावर जाता 70 स्क्वेअर मीटर तेन्ना कायदो आसता तेन्ना दिल्ली म्हणजे तेचे आतां करपाचें ना. तेन्ना जे सरकार आसलें तेन्ना तेच्या नांवार केल्ली. ते डॉक्युमेंट आसा तेन्ना दिल्ले ते डॉक्युमेंट आसा म्हणून तर दिवपाक मेळना आमकां, नाल्यार आमी कशे दितले असले. आमी ओगी दिवपाक शकना. तांकां रिसिप्टी आहा, तेंचे कडेन कागदां आहा, तेन्नाचे तेच्या नांवार अलॉट केल्ले ते. सीएम जर तर तेन्ना तर ते ह्या लोकांक तर तुमी दितात जाल्यार गोंयकारांक कित्याक दिना काय गोंयकारांक दिता आमी. केन्ना दितले गोंयकारांक? गोंयकारांक दिवपाक सुरू केला. गोंयकारांक स्कीम अनावन्स केल्या हांवें. आमचे सांकवाळे गांवांत कितलेशे गोंयकार मूळ गोंयकार आसा तांकां अजून घरां ना. सीएम डायरेक्ट गोंयकार आमी दिता. आतां हावजींग बोर्डाच्या अंतर्गत म्हज्या घराच्या जी स्कीम काडला पयलीं आमी इकॉनॉमिकल लोकांक दिता. चलो सीएम हे नवं भूमिपुत्र हे आता अरे होती ना तू काँग्रेसीक विचारा मरे काँग्रेसीन दिल्यात मरे ते काँग्रेसीन दिल्यात. भारत माता की भारत माता की भारत माता की गोवा माता की गोवा माता की जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम. आंदोलन बाबा तुम्ही आता ते अशें कळ्ळां की मायग्रंट लोकांक तुमी प्लॉट दिला सो कितले रेटीन दिला तांकां आनी खंयसरले लोक हे हें कितें जालें जाणा ही आतांची खबर न्हू. ही 1981ची टील डेट 45 इयर्स जाली. तांकां म्हाका दिसताली डाबोली खंयचे कडेन ताका एक उजो पेटलो तेजे जमतीक आनी ताका लागून ते टायमार ते गोवोरमेंटान ताका शिफ्ट केलें जुवारी नगर आनी हे शिफ्ट करून 45 इयर्स जाली ती गोवोरमेंटा कडेन लिगली आपणाक डॉक्युमेंट मागताली. पूण आयज तांकां लिगली तांकां डॉक्युमेंट हँडओवर केल्या आनी ताच्या हातान दिला. इतली वर्सांची 45 इयर्साची हे ताच्या हातीन हँडओवर सीएमान तेजे हँडओवर केली. पयलूंचे डॉक्युमेंट आशिल्ले तेंचे कडेन कितें पण पयलींचे डॉक्युमेंट आहा म्हणून ते आतां दिला न्हू. नाजाल्यार बट जागा ताका डॉक्युमेंट नासलेले कशें मेळटा. जागा कितले एका प्लॉटाची जागा कितली आसा एका प्लॉटाची जागा 72 स्क्वेअर मिटर. पण 72 आतांचे न्यू लुरा प्रमाणे टीसीपी म्हाका दिसता 230 जाय पडटा. सो ही 70 कशी नांवार जातली? पयलेच ताणें प्लॉट दिल्ली न्हू तेच प्लॉटान ती आसा. ताणें आनी एक्स्ट्रा बी आनी कांय करूं ना. घरां आनी ना तितलोच तो 48
48 घरां अजून 48 प्लॉट आता मेन आमच्या गांवांत जे लोक आसात जांकां 2-2, 4-4 भाव आसात जे घरां रावपाक सुद्दां जागा आसना त्या लोकांक घरां मेळटली काय म्हणून जागा मेळटलो तोय प्रयत्न करता हांव आमकांय जाय आमच्या लोकांक हांवूय जाणा म्हाका आमच्या लोकांक कितली डिफिकल्ट जाता म्हाकाय खबर आसा पूण जेन्ना आमची जायती कमदार जी आसा ती म्हाका एक्वायर करून बाबा आमचे 20 पॉयंट प्रोग्राम आमच्या लोकांक दिवचे अशें म्हजी आसा पळय हांव म्हणजे तर ते भाशेन हांव ते केन्ना कोमदाद उरले सांकवाळे कोमदाद मायग्रंटांनी एनक्रोच केले सगळी पळय हांव ट्राय करता न्हू म्हज्या वतान हांव कितें आतां हांव ट्राय करता गोंयकाराची बाबा तुका तुमच्या आपल्या रिक्वेस्ट येयल्या गोंयकाराची बाबा घरांक लागून आहे बाबा आमची करा म्हणून जायते जाण सांगता गव्हर्मेंट आपल्याक पेपर बॅग घालचे पडटा पेपर ते पेपर कोण नासता जायना न्ही ना हे कितें जालां हे 45 इयर्स पयलीं ही खबर गोंयकार 100-200 वर्सां रावता पयलीं पूण त्या टायमार दिल्ली न्हू ती 1981 दिल्ली तांकां हँड ओवर केल्ली म्हणजे आतां ऑफिशियली तांकां आयज दिल्या ताका तशीच दवरली ते बरें आपण गोंयकार आमचे 200-300 वर्सां पयलीं होता तांकां थोड्यांक भावांक घर ना म्हणटा तेंचे तुमी प्रश्न कित्याक घेनाका आमचे कोण म्हणटा आसा तुमी आमदार तेंचे म्हजे लागीं कितें जाता जाल्यार हांव एनी टायम हेल्प करपाक हांव रेडी आसा सर हे पळोवन तुमकां दिसना गोंयकार हट जातलो म्हणून पळय कितें आसता हांव न्हू आतां कितें इतले वर्सां 1981 हो प्रश्न ते चालू आसलो तुमकां आयज इतलो सॉल्व केला हे तुमचे बीजेपीचे कार्यकर्ता म्हणून सॉल्व जाला बीजेपीचे घोषणा त्याच्या पयलीं पासून बीजेपीचे कार्यकर्ता हांव इंडिपेंडंट म्हणून आता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्टडी पण केला तुम्ही बाबा गोंयकारांक बाबा त्रास जाला आनी तेंची घरां जाग्या म्हणून तूं बाबा खंयसरलो तुम्ही कोण हावजिंग बोर्डाचे ओके म्हाका एक सांग पळय हांकां तुमी हावजिंग बोर्डाचे इंजिनियर ते कितली जागा दिल्या तांकां एक घराक तांकां 36 स्क्वेअर मिटरचे टेनमेंट आसा हां ते टेनमेंट अलॉंग विथ दॅट कितें एरिया आसा न्ही एज पर प्लॅन ते दिल्ले तुमी सर्वे केल्या तांकां सगळे मेजून 72 कितें आसा कितले लोक आसा ते 48 लोकांक आमी हे दितले 48 टेनमेंट्स आसा तेन्ना बांदून दिल्ले ते आर फायर विक्टिम्स एक्चुअली आनी 6 लाखांक प्रत्येकाक 6 लाखां भितर सगळे तुमी बांदून दितले बांदून दिले न्ही तांकां ऑलरेडी आतां ते फक्त रेगुलरायज करतले ते फाटीं बांदून दिल्ले आतां फक्त रेगुलरायज करता कसो सो दॅट कितें तरी एक तेंच्या नांवाचेर आसपाचें ओके गोंयकारांक जाय म्हणून असो मेन येयला तुमचे कडेन कोण हावजिंग बोर्ड आनी आतां आमचें एफोर्डेबल हावजिंग आसा न्ही सीएमान ऑलरेडी केल्लें आनी